स्पीच जी जाल्ली तितून हांवें सांगलें आनी हो सरकार गोंयकारांक कशें काबार करपाक सोदता म्हटल्यार जागे धंदे जावं कामां हें सगळें A to Z सरकार सोंपोवपाक सोदता हेजे पूर्ण लेखा जोखा ह्या बीजेपी सरकाराचो काडलो. आयज तुमी पळयता की युनिटी मॉलाक लागून आमचे ओपोज करपाक आमचे गोंयकार विरोध करपाक थंय बसलेले आसा मात ते काकूट मात बसून ह्या सरकाराक ना. आनी हे सगळे विशय जावं मुणकारे लाजोय तुमी पळयला आसतलो. मुणकारे लाज तेंच्यांनी एक एमेंडमेंट हाडले आसा मुणकार कायद्या अंतर्गत. मात मुणकार कायद्यान ऑलरेडी सगळी कायदो आसा आनी त्या कायद्या अंतर्गत ऑलरेडी कितल्योश्यो केसी घातलेल्यो आसा पण त्यो केसी आजून पासून सॉल्व जाल्ल्यो ना. तुमी पळयता की कितलेशे जाणांची केसी आजून भितूर घालूंकूय ना. सो हेंकां मदत करपाक हो सरकार कांयच करिना. सरकार म्हणटा म्हाजें घर. आतां म्हाजें घर म्हणटा तेन्ना जागो तुजो ना. एक्झिस्टींग स्ट्रक्चर म्हणटा जेन्ना जागो तुजो रायट लँड रायट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो लँड रायट हाडपाक कितें करतले हेजें उत्तर ना. सो हितून अशें कळटा की हो सरकार लोकांक भुलोवपाक सोदता. इलेक्शन लागीं पावलां म्हणून बुलोवन तांकां फुडें व्हरोन सोदता. मात कॉन्क्रीट जें काम जे सरकाराचें आसपाक जाय बीजेपी सरकाराचें तें मात्तूय ना. आयज आमी पळयता हांवें तेंय विशय काडलो तो म्हणजे तुमी पळयलो आसतलो मोरजी गांवांत जो मर्डर जालो त्या मर्डराचो विशय काडलो आनी तेजो जो मेन कल्प्रीट आसलो अशोक कुमार म्हणून ताका आजून पर्यंत अरेस्ट केल्लो ना. आतां गोंयकारांक तो आपणाची जे तो टेनंटेड तेजी प्रॉपर्टी आसा ते प्रॉपर्टीन दुसरो येता रस्तो करता भायरसून येता दिल्लीच्यान येता तो रस्तो करता आनी जो नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा NDZ जावं जो ऑर्चर्ड लँड आसा हेचेर फार्म हावजाक परमिशन दिली TCPन विथआउट रस्तो नासतना काय नासतना पयलूच दिली. सो पयलूच सगळे ग्रांट करता. सो हे प्रशासन चल्लां कितें. आनी जेन्ना हो मनीस कंप्लेन करतालो उमाकांत खोत म्हणटा तो कंप्लेन करतालो त्या मनशाक कंप्लेनी 1 वर्स जालें कोणूच येवंक ना. थंय सायड इन्स्पेक्शन करिना कांयच करिनासतना आनी मागीर जेन्ना तो आडोवपाक गेलो तो पळोवपाक गेल्लो की कितें चालू आसा त्या टायमार त्या जे कोण लेबर जाल्ले तेंच्यांनी ताका मारलो अंडर द गायडन्स जे ट्रेसेबल जे FIRान बसून तेजो रिपोर्ट आसा की तेणेन डायरेक्ट केल्लें आसा तेणेन ते कॉल हिस्ट्रीज जाल्ली आसा. सो हें सगळें खबर आसतना पासून आजून 3 म्हयने जाले. नोव्हेंबरान मर्डर जालो 3 म्हयने जाला आजून पर्यंत ताका अरेस्ट करूंक ना. सो हितून कळटा की हो सरकार जो आसा तो तांकां कशे भशेन मदत करपाक सोदता ही भायली लॉबिंग. आनी हो दिल्लीच्यानूच तो सरकार चलता हांगा कांय चलना. दिल्लीच्यान जे मुखेलमंत्र्याक कितें येता तो दिल्लीच्यान तो आपूण जाय ते पास करता अप्रुवलां दिता आनी दिल्ली पार्टी जाय तशें आपणाक चलयता. गिरीश आतां युनिटी मॉलाचेर जर आमी पळयलें जाल्यार AG जे आसा पांगम सर तांच्यांनी सांगलें की हाचेर हे जे आसा ते स्टॉप जावपाक शकना. लोकांनी येवन CMा कडेन उलोवपाक जाय. हो जो प्रोजेक्ट आसा तो नॅशनल प्रोजेक्ट आसा. सो आतां आजुनूय जर आमी पळयलें जाल्यार लोक आजुनूय थंयसर आसात. सो कितें हाचेर निर्णय जातलो. पळय पांगमाक सांगपाक सोदता हांव हेज्या पयलीं तुमी IIT प्रोजेक्ट जो आसलो तोय नॅशनल प्रोजेक्टूच म्हूण हाडलेलो आनी तुमकां अशें समज नॅशनल प्रोजेक्ट हाडपाचें आसा नाजाल्यार जे जागे दुसरे म्हणजे सरकाराचे बाकीचे खुबशे जागे आसा. तुम्ही जुवारी नगर पळया ते स्लमान व्हरा थंय कितलोसो जागो आसा सरकारा कडेन त्या जाग्याचेर घाला. तो जुवारीक तुमी दिलो इंडस्ट्री केली तुमी रियल इस्टेट केली थंय. सो हें सगळें जालें स्लम केलें थंय तुमी व्हरपाक सोदिना. तुमी आतां मिरामार हांव तुमकां सांगता हालींच मिरामार तेंच्यांनी एक मिरामार रेजिडेन्सी जी आसा ती तेंच्यांनी लीज आउट केली टुरिजमा कडेन जागो आसलो थंय तुमी हाडपाक जातालो. आनी अशें आसा की युनिटी मॉल सारको प्रोजेक्ट तो सिटीन येवपाक जाय म्हणटा. सो ह्या सिटीन तुमी करपाक शकताले तें तुमी करूना. आतां तुमी हांगा अंजुणा हांगाच जागो आसा ऑलमोस्ट 300,000 स्क्वेअर मिटर जागो गव्हर्मेंटाचो टुरिजम डिपार्टमेंटाचो हो काडला आनी लीज आउट केलो. तुमी कोलवा केलो सगळे कडेन तुमी लीज आउट करीत आसा आनी वयल्यान तुमी म्हणटा कितें की बाबा हें जावपाक शकना. म्हटल्यार कितें आयज इगो चडला. ते पांगमाकूय इगो चडला आनी ह्या सरकाराकूय इगो चडला. पांगम सुजागाद आसा तेका कितें आसा तें कावंट जाता तेजें. हांगा हे कायदो जो आसा कायदो म्हणटा कितें आनी लोक कॉन्स्टिट्यूशन आमचें कितें म्हणटा जी आमचे जे लोक आसा तांकां प्रोटेक्ट करपाची जबाबदारी ह्या पांगमाका विचारपाक सोदता. आजून पर्यंत तुमचो सरकारान जावं तुवें एक सांगपाक जाय आसलें की ट्रायबल एरिया आजून पर्यंत कित्याक नोटिफाय जावंक ना. पांगमान सांगपाक जाय ट्रायबल एरियाज आजून पर्यंत कित्याक नोटिफाय करूना तुमी. तूं दी मरे. आनी तूं पांगम जेन्ना अशें म्हणटा नाल्यार हांव त्या एजीक सांगपाक सोदता सुप्रीम कोर्टाची जेन्ना स्लम्साचेर डेमोलिशन ऑर्डर आसा स्लम्स डेमोलिशन करपाची म्हूण सांगला AG हेज्या पयलूचो AG आसा ते एजीचें नांव हें काड तेणेन बरोवन दिल्लें की आमी हें करतले म्हूण डेमोलिशन. चीफ सेक्रेटरीन सांगलेलें की आमी हें करतले म्हणून. सो आतां हो पांगम आतां एक स्टेटमेंट दिता पळय की ना हें जावपाक शकना तें आमी करपाक शकना. तूं सरकार काय तूं हें लोकांचो हें जाला. सो आयज खरें म्हटल्यार हांकां कितें जालां हांकां वयरसून कितें सिग्नल येता पळय तो सिग्नल ते हाडटा भायर पासून येवन तेच सिग्नलान उलोवन वयता. अशें जावपाक शकना.
गोंयकारांचो विचार आनी गोंयकारांचो हक जो आसा तो राखपाक जाय. कॉन्स्टिट्युशनान आमकां अधिकार दिल्लो आसा. आर्टिकल 21 सांगता की आमकां सेफगार्ड करपाक जाय, आमचो लायफ जी आसा ती साल्वार करपाक जाय. आतां तुमी पळय एनवायरमेंट कितलो डॅमेज जाला, श्वास बसून घेता पळय आयज पोल्युशन खाता आमी हांगा ह्या असेंब्लीच्या भायर. सो हें एक्यूआय सांगता आमचो, हें गोंयांत नासलें, हें कावंट वाडलेलो आसा. सो हें सगळें कावंट करून ह्या सरकारान चिंतपाक जाय. आनी हें समज चिंतना जाल्यार अशेंच गोंयची वाड दिल्ली जावपाक टायम लागपाचो ना. थँक्यू.